तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असंदे दिस जुनाचे 1 2023 भवर्थाची उसारणी आओ मुझे जीवित चर विस्मित करचे तसले बेसावा घोषणा करता देवाचा बऱ्यापणास स्फोट आणि अचानक विस्तृत वाडावळ पळेता आओ देवासो वड आधार मुझे जीनेत पळेता ते मका आवे चिंतनलाच्या की वैर उभारता ये मुझे घोषणा जावन आसा दैवीक भलायकीचे घोषणा हांव बावर्तान घट रावता आनी सैतानान उडोवचे उजे बाळे तटस्थ करूंक सर्व पदवेदार जेजून नांवान वापरता म्हजे कूड काळोखाच्या सत्येक आनी आक्रमणाक अनुमती दिना हांव म्हजे कूड म्हज्या बावर्तान भरल्या उसारणे वरवीं भलायकेन दवरता आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरला हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरला हांव सत्यवंत हांव मकललो हांव स्वतंत्र हांव देवासा मोगासो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयचें तें उलयता कितें पळयता तें न्ही हांव मलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बरें मातयेंत लायला हांव देवाच्या अंगणांत वाडिल्ल्या तळटा माडा बरी अभिवृत्त जाला हांव आयना वेळार बरें फळ दिता हांव देवाते समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान आमी करचें सर काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान अरी एक संती म्हज्या खातीर काम करतात आमी जेजूच्या नांवान अरी एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता कान घेता आनी म्हजे कुडीक सुचना दिता आनी म्हजे कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता देवाचे जिवीत म्हजे जिणेचो सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या अरी एका संध्याक हांव जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार वंदन वसंको आज्ञा दिता म्हज्या संदाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता म्हज्या स्नायीक आनी गांठीक बोल उलयता म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायीक क्रमांत वारे भितर रेगीन केल्ली वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी सत्य प्रसार प्रमाण उलयता म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता म्हज्या अरी एका रक्तदानांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी धीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा नव्या जल्मल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी म्हजी केसाची ग्रंथी घट मुट आसात हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयता म्हजे दांत निज्जेची आडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीव रोस आनी रासायनीक शिरो रक्त दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेकां उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे अरी एक कार्य सत्य कार्य रुपाक हाडतात म्हजे जिरोवण्याची वेवस्था आमी सगळे कान जिरोवण घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याचे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते कामचे तंत्रज्ञान माध्यम आलसाय कोबरो निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचलेल्या अरियक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तसो जाल्यार कानान दोळेन आनी म्हूण जाती निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना देवान
सगले पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्यकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचेर सकत भलायकेचें जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयाचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनासर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीच्या अर्याक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांवें म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या अर्याक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनीच्या कुडीचे स्वास्थीर आनी जैवीक संती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।